साकवाळच्या झोपडपट्टी खातीर मंत्री मावेन गुदिन्हो हांणी बील घाला, मात ही बेकायदेशीर झोपडपट्टी. आनी हे सगळे आमदार एलिना साळणाक खबर आसा. ह्या बिलाचो गोंयकारांक कांयच फायदो ना, हे बील बिगर गोंयकारांच्या फायद्याचे म्हूण मडकयचे आमदार सुदीन ढवळेकार हांणी म्हळां. शुक्रारा पास केल्ली चडशीं बिलां भायर पडटलीं म्हूण ते मुखार उलयले. निवडणुको लागीं पावल्या म्हूण सरकारान ही बिलां पास केल्या म्हूण ते मुखार उलयले. आनी भोमिनान जें बील घातलां ती सगळीं जी आमची झोपडपट्टी आसा खंयची लोकां खातीर घालूंक ना. साकवाळची झोपडपट्टी आसा त्या झोपडपट्टी खातीर घालां, पूण साकवाळची झोपडपट्टी आसा ती सगळी इल्लिगल झोपडपट्टी. तो जागो जुवारीचो, जुवारीन थंय मालकी हक्क दिला. एक सुद्दां काम हें ताका खबर आसा तेन पळय हांव, एक सुद्दां काम थंय जे जुवारीच्या एनओसी शिवाय जाणा. कित्याक हांवें थंय टँक बांदल्या, संडास बांदल्या, जवळ जवळ 80 संडास हांवें एलिना साळदनान बांदला. एलिना साळदना हें सगळें खबर आसा. मोविनान जरी तें केलें आसत जाल्यार ह्यो गोश्टी म्हाका तरी दिसना फुडें उब्यो रावतल्यो अश्यो. कारण प्रत्येक घरांत घरांत एकामेकांत टच आसा. थंय तो कितें करतलो, डायरेक्ट स्लॅब घालपाक बरें स्लॅब घातलो. समज 40 स्क्वॅर मिटराचें घर आसा. पयलींची घरां न्हयली, तें घराचें स्लॅब घातलो आनी तूं वयर घेतलो, फस्ट फ्लोर बांदलो फाल्यां. इट इज इल्लिगल. पंचायत बिलान अशें हांव सांग की जे पंचायती लोकांची घरां आसा ताजेर डायरेक्ट स्लॅब घालूंक शकता जाय जाल्यार. म्हणजे रिपेअर ऑफ हाऊस म्हणटा पळय तो शब्द काडला ताणें आनी कन्स्ट्रक्शन ऑफ ती पावर दिला. आतां म्हाका सांगा, तीन भाव रावता, एक भावान ओपोज केलें. थंय कितें खंय कोणाल्या भाटांत घर आसा आनी थंय जर एनए जालो भाट ना, थंय कितें करतले? हे सगळे प्रश्न थंय डिस्कस जावपाक जाय आशिल्ले. बिलां गेलीं आनी कोणी कोर्टांत गेलो जाल्यार आनी ती जर बिलां बंद पडली, म्हणजे जी बिलां ह्यांनी पास केल्यां ती जर कोर्टांत वचून बंद केली आनी कोर्टांत सांगलें हेचेर सिलेक्शन कमिटी कडेन धाडा, सिलेक्ट कमिटी कडेन धाडा आनी हेचेर सानेचें करा आनी मागीर पास करा म्हणून, जाल्यार विधानसभेचें म्हत्व खंय म्हणलें? ह्यो गोश्टी जावंक शकता. परत आतां हींच बिलां गव्हर्नरा कडेन वतली, गव्हर्नमेंट असेन दिवपाक जाय. गव्हर्नमेंटान असेन दिल्या नंतर हीं बिलां पास जातली. आतां गव्हर्नमेंटान गव्हर्नरान जर असेन दिवना जाल्यार लस कोणा जाली? त्या शिवाय विजय सरदेसानान आजूच सांगलां की आपूण आमचो जो आपलो जो लॉ सेल आसा तांचे कडेन ही बिलां दितली. आनी येदा गजाली फाल्यां तांकां एक हायकोर्टान जर चॅलेंज करपाचें जालें, आपूण चॅलेंज करतलो म्हणून. मागीर तेच्या फाटल्यान हें कितें म्हणलें, फक्त पॉलिटिकली मोटिवेशना खातीर हीं बिलां आसा अशें म्हाका दिसता. आतां इलेक्शन आसा आनी इलेक्शन कोणीय कोर्टांत गेलो की ते सांगता हय आनी कोर्टांत घाल मान तुमगेलें बी. काल आमचें कंप्लीट अधिवेशन सोंपलें आनी सोंपता आसतना अधिवेशन एक वायट गजाल घडली, ती म्हणजे सगळीं बिलां एकाच बरोबर पास केली. ओपोजिशनाचें म्हणणें ह्या लोकांनी आयकुना हें खूब दुख्ख जाता. म्हणूनच हांवें म्हटलें उद्धवा अजबाचो थंय सरकार नाही, कायदा नाही, वायदा अशें हांवें म्हटलें. नाही कायदा नाही वायदा ह्याच खातीर म्हटलें हांवें, कारण हेतून कायदोय ना आनी वायदोय ना. खरें म्हणजे अशी जेन्ना इतलीं बिलां आसता आनी ती लोकां खातीर आसता तेन्ना प्रत्येक बील हें वाचपाक जाय. दोन बिलां आनी सकाळीं जे 4 वरांचेर अधिवेशन आमचें चालू आसतना 4:30 वरांचेर सोंपलां तेन्ना 4 वरांचेर 2 बिलां हाडून दिल्यात. तातूंतलेंच एक भुमी उतराचें खंयचीं बिलां पास करपाक वायट दिसना, जी लोकां खातीर बिलां आसता ती पास करता. पूण रूल कितें सांगता, 48 तासां पयलीं बील मांडपाक जाय. जर बिलां 48 तासां पयलीं मांडुना जाल्यार इफ ओपोजिशन आसा तांकां जर ती सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक जाय जाल्यार तांणी धाडपाक जाय. आमी तांकां सजेशन केल्लें की खंयचें बील आसूं, मागीर तें पंचायत बील आसूं, लायटीचें बील आसूं, जें स्ट्रीट लायट आसा किंवां भुमी पित्राचें बील आसा, तें तुमी सिलेक्ट कमिटीक धाडा. 15 दीस सिलेक्ट कमिटी तांचेर बसुनी आनी सादारण
15 ते 20 दिसां भितर परत एक दिसाचे असेंब्ली घेवया आनी ही बिलां पास करूया. इतलें सांगलां आसतना सुद्दां मुख्यमंत्र्यान आनी स्पिकरान आमचें आयकुना आनी त्या खातीरूच हांव स्पश्टपणे ताजो निशेध व्यक्त केलो आनी आमी व्हॅलीद केले. व्हॅलीद केल्या नंतर फटाफट डिमांड स्पिकरान पास करून घेतले आनी स्पिकरान पास करून घेतले नंतर डिमांड जेन्ना स्पिकर पास करपाक लागलो तेन्ना आमी थिंक केले की आतां हांगा रावन कांय फायदो ना म्हणून. कारण स्पिकर जर अशें करपाक लागलो आनी मुख्यमंत्री जर ताका हें करपाक लागलो जाल्यार लोकांक दिवपी न्याय खंय उरलो? प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडे.